आतां खंय थोडे लोकांक तुमी उदक दिता तांकांच उदक सारकें ना म्हणून पायपाक खंय पावना कितें जाता पळय हाव डू सी दीस इश्यू अगेन एंड अगेन बिकॉज तुमी गोबर मारता पूण गव्हर्मेंट तुमचे रेकॉर्डूच घेयना. अख्खे सावथाक उदक जें आसा पळय न्हू तें साळवली डॅमांतल्यान वता आनी आयज पर्यंत खंयचेय गव्हर्मेंट जे आतां आयज पर्यंत आयिल्ले कडेन आसा तांकां म्हाका दिसता साळवली डॅमाचो जो इश्यू आसा आनी साळवली डॅमाची इम्पॉर्टन्स गोंयचे खातीर कितें आसा हें अजून पर्यंत कळ्ळे कडेन ना अशें म्हाका तरी दिसता. कारण ज्या डॅमांतल्यान गेली 30 ते 40 वर्सां जालीं उदक सावथाक आनी तशेंच नॉर्थाच्या अर्दी पार्टाक जेन्ना वता तेन्ना सांगे भागाक जेन्ना उदक मेळना तें खंय तरी विचार करपाची गोश्ट आसा. गेल्ली 20 वर्सां हे बीजेपीचे कॅन्डिडेट आसताले, बीजेपी सरकार आशिल्लें म्हणजे सरकार आमदार बीजेपीचे आशिल्ले, तेणी कोणी कांय विचार केले कडेन ना. एटलिस्ट मिनिमम 20 वर्स फाटीं हो विशय काबार जावपा जाय 20-25 फाटीं, पूण तें जाल्ले कडेन ना. ही दुर्दैवाची गोश्ट आसा. आतां खंय तरी ते चाली लागपा लागले कडेन आसा आनी ते क्लियर जातलें आतां. गव्हर्मेंटान काल एश्युरन्स दिले कडेन आमचो PWD मिनिस्टर आसा तेणी काल एश्युरन्स दिल्ले कडेन आसा. जे विशय फाटले उरले ते आपूण कंटिन्यू करता. केन्ना पर्यंत जातले कशें दिसता? केन्ना पर्यंत म्हणजे आतां ऑलरेडी 1-2 विशय आमचे क्लियर जाल्ले कडेन आसा. एक जायकाची लायन आमी कंप्लीट करून घेतले कडेन आसा, प्लस एक नवो प्रोजेक्ट जो आसा जो शिरवय टू नेत्रावळी आसा तोय कंप्लीट करून घेतलो कडेन आसा. म्हणजे आतां ते टेंडर ऑलरेडी जाला आनी थोडे दिसा 1 म्हयन्या भितर तो क्लियरन्स जातलो सगळो आमचो फायनान्शियल जालें तें. तेजे परस आमचे एक 2 MLD प्लांट आसा. टोटल 3 गोश्टी जर जाल्यो जाल्यार मॅक्झिमम सावथा सांग्याचे जे उदकाचो विशय आसा तो काबार जावं शकता. आतां इलेक्शन रोखडेच लागीं पावल्लें आसा, सो इलेक्शना पयलीं लोकांक सगळें पायपलायन इलेक्शना पयलीं अशें जावचें ना, कित्याक प्रोजेक्ट आसा सादारण 1-1.5-2 वर्स तें काम वतलें, पूण आतां आमी तेजे पयलीं आमी चालू करतलें काम. तर तुम्ही आता सांगला की इतली वर्सां जाली कांय काम जावन तुम्ही सातले मिनिस्टरांनी काम करूंक ना. ना तेजे विचारच कोणी केलो ना. हांव सदांच म्हणटा आमकां पोटान उदक आसा ताळ्यार पडना. सांग्याचे विशय तसो चालू कडेन आसा. डॅमाक भितर उदक भरपूर आसा, डॅमाची फुडल्या वटच्यान उदक अप टू सावथ म्हळ्यार पावता, पूण फाटल्यान जी एरिया आसा म्हणजे गेल्ली जवळ जवळ 5 पंचायत आमकां फाटली सायडीच्यान लागता, 5 ते 6 पंचायत तांकां उदकाचो प्रोविजन ना. आजून पर्यंत तांचे पंप आमचे हे आसा कितें बोरवेल किंवा ओपन वेलाची किंवा आमचे जे हाजे उदक येता आपण उदक म्हणटा ताका आमचे वयले आमचे दोंगराचे उदक येता त्याच उदकाचेर आमचे आख्या सांग्याच्या उदकाची सद्या ताण अजून पर्यंत बागयता. डॅमाचें उदक रिवर्स वचना ही खंय तरी आनी तेजे खातीर रिवर्स वचपाक तेजे ते हें करपा जाय आशिल्लें, सिस्टम करपा जाय ते अजून पर्यंत कोणी केले कडेन ना आनी कोणी विचारान घेतले कडेन आशिल्लें. आतां ते खंय तरी फुडें फुडें थोडी थोडी साकार जातली. ते ऑलमोस्ट आमी हाफ पार्ट कंप्लीट केलो कडेन आसा. दुसरो रस्तो उरला आतां तो सादारण फुडले 1-1.5-2 म्हयन्या भितर आमकां चाली Why government is not taking serious of सांग्या people's issue? कळून ना म्हाका. मारता की अजून कालूय देखून तुमी म्हटलें जायना कित्याक तें आपणाकूय सजमना म्हणून. ना पण करून घेवपाची टॅक्टीक थोडी आसना. आतां आमी थोडी थोडी चाली लायली कडेन आसा. फाटली मनशांनी कितें केलें आमकां खबर ना. एक विजन जाय पडटा. प्रोग्रेस जायतो जाल्लो कडेन ना अशें म्हणना, पूण विजन प्रोग्रेस जायतो जाय पडटा, पूण ज्या पद्दतीचें विजन आसा फुडले 20-25 वर्सांचे किंवा 50 वर्सांचे विजन घेवन फुडें वचपाक जाय तें आजून पर्यंत जाल्ले कडेन दिसना आमकां. आनी ते पद्दतीचें काम कोणी केल्ले कडेन ना अशें दिसता म्हाका. सरकार कितें आडकर हाडटा तुगे सरकाराक काय नाही. आमी ऑफिसरांक घेवन सगळें वेवस्थीत काम चल्ले कडेन आसा.